गणेश वसंत ढवळे जे रवळगाडी देवस्थानचे पुजारी नासनोळा. आजचे दीस वड पौर्णिमा म्हणटा, म्हणजे वडाची पुनव जी म्हणटा ती तेव्हा ती कशें आसा, जी किती कथा आसा त्या प्रमाणे ती आज जी काय सत्यवनाला जे अखंड आयुष्य मिळावं म्हणून जी काय त्यांनी जे यमाच्या दारातून सुद्धा जे म्हणजे सौभाग्याचं जे ते जे पतिव्रता जी किती असतात तेव्हा त्याचं जे पतिव्रतेचं जे किती महत्त्व असा ते सामर्थ्य एवढे असा की ते यमाच्या दारातून सुद्धा ते प्राण परत तिने आणले म्हणून ते आजच्या दिवसात ती अखंडित सौभाग्य प्राप्ती देते म्हणून सौभाग्यवती आजच्या दिवसात वटपूजन करता, वृत्तपूजन करता आणि सुतारी फेरी मारता, सौभाग्य अलंकार अर्पण करता, काकणा म्हणा किंवा आरशी फणी असं किती हळद पिंजर असे किती सौभाग्य अलंकार असं ते अर्पण करता आणि आजच्या दिवसात तो वडपौर्णिमा म्हणून विस्मरण आहे. माझे नाव गौतमी गुरुदास वैद्य. हांव हांगासरलेंच 3 वर्सां जालीं म्हज्या लग्नाक. हें म्हजें 3रे वर्स. अशें म्हणटा की हे कंटिन्यू ठेवूंक जाय. ओके, मदीं गॅप पडोवंक फावना. तूं प्रेग्नंट आसूं कितें आसूं तें कंटिन्यू ठेवूंक जाय. तुमकां स्टोरी खबरच आसतली सत्यवा आनी सावित्रीची. कितें जाल्लें, सत्यवा खूब सिरियस जाल्लो. सो सावित्री ही वट पौर्णिमा करून तेजो जीव सारको गेल्लो तो तेणी परत हाडलो. सो आमी सुद्दां तशेंच म्हणटा की जशें की आमचो वड न्हू खूब वर्सां चलता पळय, म्हणजे खूब वर्सां जगता, तशें आमी म्हणटा की म्हणजे हे सगळे सांगतात की आमचे घोव खूब वर्सां जगचे म्हणून आमी वट सावित्री पुजा करता. सो तेच्या टायमार आमी कडक उपास आसता. आमी शिजयल्ले कांयच खायना, फक्त ही फळां खाता, हे चणे असले खाता आनी कितें फळां खाता आनी बायलां हळद कुंकू लायता आनी एकामेकाची शोभा वाडयता, जशें की आमच्या पुजारीजीन सांगला पळय तशें. आनी पयल्या वर्सा आमी हांगासर पुजा करता. ओके, त्या टायमार आमी जे आमच्या सौभाग्याक जाय पळय तें आमी दिता, म्हणजे जशें की कुंकूम, काकणां आनी कितें कितें आसता पळय तें सगळें आमी दिता. तयारी कशी केली तुम्ही? तयारी ओके, राती म्हणजे सांजचे सगळे हाडले, कामासून येताना सगळे हाडले. जशें की आमी फ्रुट्सां हाडली सगळीं आनी राती हांवें चणे फुगात थेयले. राती हांवें फक्त गरे काडून थेयले कित्याक सकाळीं उठून जायना, म्हजे धाकटे बेबी आसा. सो ते सगळे मागीर आनी हे खोले हाडले. पयलीं म्हटल्यार म्हज्या घोवाक सांगले हाड म्हणून. सो म्हज्या घोवान हे खोले हाडून दिले, तेणीन हे सगळी तयारी केली आनी हे सुद्दां म्हज्या घोवानूच केला. सो खूब सपोर्ट आसता घोवाचो. आणि मग सकाळी कशी कितें? सकाळी बेगीन उठले संक सुमार सगळे पुसले बीन. अशी सकाळची पुसतात, म्हणजे आमी सोमारची आनी बिरेस्तारची पुसतात. सो तशी आमी आयज पुसले बीन, सगळे रेडी केले. रेडी करून मागीर देवाची पुजा केली. देवाची पुजा करून हांवें हे दोण्यांनी सगळे भरले आनी मागीर हांव न्हेसले आनी भायर सरले. सो कितें मागलें? मागले हेच न्हू की म्हाज्या घोवाक खूब आयू मेळची, म्हाजी आनी तिची.
म्हजें नांव सुफला निलेश भाटेकर. हांव हांगासरलें नॅशनलाचें. म्हाका आतां कमीत कमी 20 वर्सां जालीं हांव वडाची पुनव करता, हांगासरूच करता. आनी म्हजे घोवा खातीर आयुश्य आरोग्य मेळो तेका आनी अशेंच 7 जल्माची आमची साथ राव अशें म्हणून. आनी म्हाका एक भुरगो आहा, चेडो आसा, तो आतां स्कुलान गेला. आनी सगळ्यांचें बरें जावं. गांवांतले वाड्यावेल्यांचे सगळीं सवाशिणी ज्यो करपाक येता हांगासर वट्ट सावित्रीचे करता तांकां सगळ्या आरोग्य आयुश्य मेळो हीच म्हाजी प्रार्थना देवा कडेन. म्हजें नांव पुजा साळगांवकर. हांव आल्दोणचें नॅशनला. आनी आयज कितें म्हळ्यार सकाळीं सकाळीं हें नाल्ला बी रेडी जाला आनी आयज उपास धरप न्ही गोवाच्या आयज हे कितें नामांच्या करता? खातीर. आतां कितें करताय? आतां वडाचे 7 फेरे घेता. कित्याक? गोवांचें आयुश्य व्हड जावपाचें आनी 7वेक जन्म घोव मेळपाचो अशी इच्छा आसता आनी वांगड मेळपा खातीर. कितलीं वर्सां जालीं आतां करता? 3 वर्सां. म्हाका 3 वर्सां जालीं लग्न जावन.